घडणेचेर स्टेटस. आगो कॉफी पिये गो ती. अर्दें वर जालें घालून थंड जाल्या आसतली. हितून आयस्क्रीम घाल मगे आनी कोल्ड कॉफी करून दी म्हाका. कोल्ड कॉफी बरें गेलें तुजें कोल्ड कॉफी करूंक, पी ती तशीच. राव गे मामा मातशें, ग्रूप चॅटींग चलता मागीर ती सगळी ऑफलायन वयतली. कितें चॅटींग करतात म्हणून कोण जाणा तुमी, जेवपाक खावपाचें कांय पडलेलें आसना तुमकां, दीस भर तो फोन. बरें पियेता. Hashtag morning coffee. आतां तर कॉफीचो आनी पावाचोय फोटो पोस्ट करपाचो. मामी आजकाल जाता तितले घडणेचे फोटो काडून स्टेटस घालतात. पिशी जाल्यान तुमी, हॉस्पिटलान एडमीट जाल्यार सोल लायल्यार तो स्टेटस पेटस घालतात तुमी. मागीर जेवता खाता तेंय सगळे तुमकां फोटो घालपाचे आसता. आनी टुराक गेल्यार थिंगासरसून ते फोटो घालतात. आनी चड कितें करता, घर खाली करून वयता. कोण भुरगो बाबडो बुडटा तेजो व्हिडियो काडटात, सुणे कोणाक एटॅक करता तेजो व्हिडियो काडटात, एक्सिडंट जाला तो तडफडटा तेजे व्हिडियो घालतात. पूण कोण आदार दिवंक ना, कित्याक मनीसपण उरोकूच ना संवसारांत. ट्रेनीचे देगेक म्हणून उबे रावतले, वयर दोंगराचे देगेक उबे रावतले आनी सेल्फी काडटले. मागीर कितें जाता, पडटात आनी मरतात. त्या दिसाक आनी कोणेन आपलो रोडटा तो पासून फोटो क्लिक करून स्टेटस घातलेलो. मामी ट्रेंड म्हणटात तेका, ट्रेंड. ट्रेन आनी बॅन नाका जालेले करतात तुमी. 1 hour later. अजून कॉफी पिवन जावंक ना गो तुजी? फोन सायडीक दवर तो आनी च्या पिये बेगीन. सगली मिस्टेक तुजे दाडाची, इतको इतले बेगीन फोन घेवन दिला तो. आपलो भुरगो वो भुरगें कसलो खेळ खेळता, कितें वाचता, कितें पळयता टिवीचेर या कंप्युटराचेर, कोणा बारी भोंवता, हे सगल्याचेर आवय बापायन दोडो धरूंक जाय. आनी तेन्नाच गरजेची शिकवण दिवंक सोग मेवता. हॅलो जरीना, कितें खबर गो? जॉनी पळय आतांच कॉलेजीक वचोंक भायर सरला. इतले बेगीन? आजुनूय खूब वगत आहा मुगो, बायकान रोखडोच पावतलो तो. इतले बेगीन कित्याक गेला? कॉलेजीची गेट ओपन करूंक गेला कितें? ना गो, बसीन गेला तो. बायक आनी खंयची. कित्याक बायकाक कितें जालें तर? तुज्या घोवान काय बरो लोन बीन काडून बायक घेवन दिला मुगो तेका. वय गो, पयलीं जीद करपाक लागलो आपले सगळे फ्रेंडाची गाडी आहा आपल्याकूय घेवन दी म्हणून कॉलेजीक वचपाक, नाजाल्यार आपूण कॉलेजीकूच वचना म्हणूंक लागलो. आवयस, इतली जीद! तुमी ल्हानपणीसून संवय केल्या आसतली तेका तेजी सगली जीद पुरी करूंक न्हू? वय, एकलोच न्हू तो आमचो लाडलो. मागीर मुगो तेच्या डॅडीन बाबड्यान लोन बीन घेवन बायक घेवन दिली तेका. 2 दीस घेवन गेलो गो कॉलेजीक. मागीर एक दीस गाडी गेली गटरान. त्या दिसाक सून हातूच लायना गाडयेक, भियेता चलोवंक. तेजो डॅडी चलयना धरली गाडी. कितें गो ही आतांची भुरगीं. पूण एक माता, देव करता तें सगळें बऱ्याकूच करता. तो आमचो खूब मोग करता. घडयेक तेका एक्सिडंट जावपाचो देवान वाटायला आसतलो. ल्हान ल्हान वस्तूंनी देव आमच्याशी उलयता. देव दाखयता ते वाटेची बेपर्वा करिनाका. तो आपली कर्तृत्वां आमकां दाखल करता. जशें की एक बापूय आपल्या मोगाच्या पुताक खास लावन नितायर हाडटा, तेच परी देव आपलो मोग करता, ताचे तांय वागता. आगो तो फोन मातशें सायडीक दवर आनी थोडी लिसांव कर, एग्जामी लागीं पावल्यो. मागीर करता गे, व्हिडियो पळयतले, लास्टूच पार्ट उरला. तुमकां आपल्या मायपायक रेस्पेद दिवंक येना न्हू गो, रोखडेच पोत्याक पोत्ते दितली. सो तो मॅनामेन जाणा की ना गो? आं जाणा जाणा, राव गे, लास्ट पार्ट उरला गे. चोर मुगे चोरी करपाक गेला बँकीन, ते चोरी करूंक पावतात की पावना ते पळया न्हू. ती चोरी सक्सेसफूल जाल्यार पासून ते पयशे तुका मेळपाचे आसात. म्हाका काल रातीक मुगे असलेंच सपन पडलेलें. चोर मुगे चोरी करता आनी पयशे हाडून म्हाका दितात. आनी कितें गे, हांव बँकीन गेलें डिपोजीट करपाक, पूण डिपोजीट करचे पयलींच मुगे जाग जाली म्हाका. जस्ट इमॅजन, मातशें आनीक लेट उठलेलें जाल्यार कितली गिरेस्त आसपाची आमी. देखता ते शिकता. 2 hours later. चल गो, वाती लाय, तेज करया, 8 जालीं. मामी म्हाका आतां लिसांव करूंक जाय, तुमी करात तीस. वा रे वा, हांव तुका लिसांव करूंक लायता तेन्ना तुका फोन उजार करूंक जाय. आतां तेसाच्या टायमार तुका लिसांव करूंक जाय. देवाचा नाडटा न्हू तुका. हांव तुजें आनी कांय आयकुपाचें ना. ओग्गी कितें काम करता तें सगळें बंद कर आनी तेज करया. सगलीं कामां करपाक वेळ आसता. आं बरें मामी. Much later. मामी मामी, म्हाजे मुगे सगळे फ्रेंडाशी आनी कजनाशी आपले सेपरेट रूम आहात. कितली प्रायवसी आहा तेंकां. म्हाका तुमी एक सेपरेट रूम बांदून दियात मगे. तांकां तकलो आहा पूण तकली ना. सेपरेट रूम, प्रायवसी कित्याक गो ती सेपरेट रूम जाय तुमकां आतांच्या भुरग्यांक? मागीर ते रुमान कितें करता कोणाक खबर आसना. जायतीं भुरगीं ड्रग्स घेवन आपलें जिवीत पिड्यार करतात. इश्टानो, म्हजे 1000 सबस्क्रायबर्स जाले, ताका लागून हांव दोनया देवाक आर्गां दिता. तशेंच तुमकांय कालचांतान देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तुमचो तेंको नासतना हें पॉसिबल नासलें. सजमता अहेच फुडाराकूय तुमी म्हाका खूब सपोर्ट करतली, म्हजो व्हिडियो शेअर करून खूब लोकां मेरेन पावयतली म्हणून. बाय बाय, असोच सदांच मोग आसूं दी.